नमस्कार and welcome to Kudla Vibes. हांव Anthony D'Souza. येदोळस पापा फ्रांसिसाची मरणाची रीत संपवन ताका अंतिम आदेश मागून जाला. हे जावन 2 दिसां भितर व्हॅटिकनांतून एक ब्रेकिंग न्यूज भायर पडला आणि ते जावन आसा मुखल्या पापाची विंचवण करच्याक मेच्या 7 तारखेर व्हॅटिकनांत कॉन्क्लेव चलचेर आसा. या कॉन्क्लेवांत मुखल्या पापाचे एलिसांव जावचेर आसा. या विशयांत सडीत माहिती घेवच्याक आता आमचे सगळे आसा मंगळूर सार्वजनिक संपर्क अधिकारी मणवी बाप डॉक्टर JB सल्डाना. फादर कुडला वाइब्स चॅनल तशेंच आयचे ह्या संवाद कार्याक तुमकां हार्दिक स्वागत. देव बरें करूं. आमच्या चॅनलाक सबस्क्राईब करिनासतना हो व्हिडिओ जर तर तुम्ही पळोवन आसात तर दया करून आतांच सबस्क्राईब करा. बेल आयकन क्लिक करूंक विसरू नाकात. फादर कार्दिनला मुखार आसचें एक व्हडलें काम म्हळ्यार नव्या पापाक वेंचचें आणि व्हॅटिकनांतून येदोळस अधिकृत परगटणी भायर पडल्या. मेच्या 7 तारखेर नव्या पापाक वेंचची प्रक्रिया जावचेर आसा. तर फादर कॉन्क्लेव म्हळ्यार कितें? पापा साहेबाक विंचून काडची प्रक्रिया न्ही केवळ कार्दिनालाच्या हातांत बगार सगळ्या पवित्र सभेच्या हातांतच आसा आणि आमी सगळ्यांनी आमकां पापा साहेब दी म्हणून पवित्र सभे खातीर आमी देवा लागीं मागोंक आसा. आणि नव्या पापा साहेबाक विंचून काडच्या हे प्रक्रियेक कॉन्क्लेव म्हणटात. कॉन्क्लेव म्हळ्यार पवित्र सभेचे कार्दिनाल जे कोण आसात तांणी सांगाता मेळोन सिस्टायन कॉपेलाक वचून थंयसर पापा साहेबाक विंचून काडची एलिसांवाची प्रक्रिया चलयतात. कॉन्क्लेव म्हणलो शब्द लाते भाशेच्या कुम क्लेव म्हणल्या शब्दांत येता. कुम विथ क्लेव म्हळ्यार सावी, सावी आसून म्हणजे सावी घालून फिचार केलेला एक जागो ह्या सिस्टायन कॉपेल. थंयसर ही सभा सांगाता मेळटा आणि पापा साहेबाक विंचून काडची प्रक्रिया थंयसर चलता. फादर आता दुसरे सवाल, सगळ्या संवसारार कितले कार्दिनाल आसात आणि हांतू कितले कार्दिनाल पापाक विंचूंक अर्हता आसा? प्रस्तुत म्हाका कळीत आसच्या प्रकार सगळ्या संवसाराचेर 252 जण कार्दिनाल आसात. हांतू 80 वर्सां प्रायाच्या सकयल्ले एलिसांवांत वोट घालूंक कोणाक ती जबाबदारी आसा ते आमी लेखाक घेतले जाल्यार 134 जण कार्दिनालांक हो अवकाश आसा. 134. येस. फादर आता नव्या पापाची विंचवण करच्या कार्दिनालां पैकी भारताचे कार्दिनाल कितले आसात फादर? ह्या कॉन्क्लेवांत वांटो घेवच्याक भारताचे 5 जण कार्दिनाल येतात आणि तांचे पैकी 14 जणांक एलिसांवांत तांच्या प्रायेक सरी जावन वांटो घेवच्याक अवकाश आसा. बंबयच्या कार्दिनालाक तो अवकाश आसचो ना कित्याक ताची प्राय 80 वर्सां उतरल्यान. पूण गोंयचो आमचो कार्दिनाल आसा कार्दिनाल फिलिप नेरी. तशेंच हैदराबादचो आर्च बिशप आसा कार्दिनल अँटनी पुला म्हणून आसा. केरळाचो मलाबार पवित्र सभेचो मुखेली कार्दिनाल क्लिमेंट्स म्हूण आसा. तशेंच रोमांत अंतरधर्मीय संवादाक लक्ती जाल्लो कार्दिनाल जॉर्ज कोवार्ड म्हणून आसा. ह्या 14 जणांक ह्या एलिसांवाच्या प्रक्रियेंत वांटो घेवंक भारतांत अवकाश आसा. बरें फादर, आता पापाची विंचवण करच्या त्या एलिसांवाच्या प्रक्रियेचो पयलो हंत कितें फादर? एलिसांवाची प्रक्रिया येदोळस तारीख सांगून सुरू जाल्या. आता सांगलेल्या प्रकार परवा मेच्या 7 तारखेर सगळे कार्दिनाल मिसाच्या बलिदानांत वांटेले जातात. आमकां जोगतो पापा साहेब जाय दी देवा म्हणून मागून मिसाचें बलिदान भेटयतात. सडावत जावन मेच्या 7 तारखेर सकाळी हे मिसाचें बलिदान आसतलें आणि दनपारां उपरांत सर्व कार्दिनाल एक प्रोसेशन करून म्हणलेल्या बरी ह्या सिस्टायन चॅपलाच्या कुशीक समकतात आणि थंयसर निजायकी ही प्रक्रिया सुरू जाता. सगळे कार्दिनाल भितर गेल्या उपरांत त्या पापाल लितुर्जीक लक्ती जाल्लो संबंध जाल्लो एक मनीस आसता, एक व्यक्ती आसता. ताणें हे सगळे भितर आयल्यार गी म्हणून पळोवंक आसा. ताच्या सांगाता ह्या कार्दिनालांक एलिसांवांत कोण वांटे तांकां इल्लेशें आत्मीक नियाळ दिवच्याक आनी एकलोय हजर आसता. हे अधिकृत 2 जण ह्या कार्दिनाला सांगाता येतात. भितर गेल्या उपरांत
हे कितें मार्गदर्शन दिवंक आसा आत्मीक नियाळ दिवंक आसा दिल्या उपरांत आनी दोगांयनी भायर येवंक आसा. आतां भायर येवच्या पयले जे कितें भितर गेल्यात भितर गेल्ल्यांनी थंयसर आपूण प्रतिज्ञा करतात. दे टेक ए ओथ. तातूंत 2 संगती आसात. पयली संगत जर तर म्हाका पापा जावन विंचून काडलो जाल्यार ती जबाबदारी घेवंक हांव तयार आसां. जोगतेपणी सांबाळच्याक ती तयार आसा म्हूण ताणें सांगूंक आसा. सांगत आस ह्या एलिसावांत कितें पुरा घडटा तें हांव कांयच भायर उलयना. द सिक्रेसी ऑफ द एंटायर प्रोसेस हांव सांबाळटा म्हणून तांणी भास दिवंक आसा. ह्यो गरजेच्यो संगती. आनी ताचे उपरांत हंता हंतांनी प्रक्रिया मुखारून येता. आतां प्रक्रिया म्हणटा आसतना आमी म्हळें पयलेंच्या दिसा दनपारां उपरांत थंयसर वेतात आनी प्रक्रिया सुरू जाता. त्या दिसा वोट घालूंक आसा जाल्यार 1 रावंड, 1 रावंड मात्र वोट आसता. पूण उपरांतल्या दिसांनी सकाळींचे 2 रावंड्स आनी दनपार उपरांत 2 रावंड्स आसतात. तिसऱ्या दिसा हे प्रक्रिया पयल्या दुसऱ्या तिसऱ्या दिसा 3 दिसांक समकोन येता. आनी जर तर 3 दीस आमकां पापा साहेब लाभलो ना जाल्यार एका दिसाची तांणी गरज पडली जाल्यार रजा घेवयेत, एक्सटेंड करूयात. रजा घेवयेत आनी मागण्याच्या स्पिरितान परत मुखल्या दिसाक तयाराय करून परत मुखल्या हंताक वशयेत. देखून केदोळ पर्यंत नवो पाप साहेब मेळटा तेदोळ पर्यंत ही प्रक्रिया सोलून आसता. आता फादर तुम्ही सांगचे प्रकार हे उण्यार उणे 3 दीस ही प्रक्रिया चलोवन पुरो. तर मेच्या 7 तारखेरच हाचे फलितांश येतले म्हणून आमी सांगूंक जायना न्ही फादर? ही एक एलिसावाची प्रक्रिया देखून पयल्याच दिसा पाप साहेब मेळटा गी, दुसऱ्या दिसा मेळटा गी, तिसऱ्या दिसा मेळटा गी तें आमकां कळीत ना. कित्याक म्हळ्यार ताका लक्ती जाल्लो नियाळ आसा. आनी पयल्या दिसा म्हळ्यार बरी एक फावटी मात्र उपरांतल्या दिसांनी आमसोरण करूंक ना ती सगळी प्रक्रिया. वेळा काळा सरी जावन सकाळींच्या वेळार 2 फावटी, दनपार उपरांत 2 फावटी अशें तें चलोवन आसता. देव आमकां जाता तितले बेगीन नवो पापा साहेबाक फावो करतलो म्हणली म्हजी भोगणां. बरें फादर, आता पापाची विंचवण करूंक कितल्या वोटांची गरज आसा? हांवें येदोळसू सांगलेल्या प्रकार एलिजिबल वोटर्स कार्दिनाला पैकी 130 आनी 100 जण आसात. पूण तो सामको तसो आसा जाल्यार ह्या कॉन्क्लेवांत कितले जण हजर जातात म्हणलें सवाल आसा. कारणांतर दाखल्याक भलायकी बरी नातल्याक कोणेय वचोवंक जायना जाल्यार ती साध्यता आसा. देखून जे कितले जण थंयसर एलिजिबल वोटर कार्डिनल आसात तातूंत 2/3 गरजात. दाखल्याक पुरा 130 आनी 4 जण आसा जाल्यार 90 जण तांचे वोट मेळ्ळ्यार मात्र 2/3 मेजॉरिटी जाता. 90 जाता. वय ते 90 जाता. 2/3 त्या दाळा तो विसवण जाता. जर तर ते इवन नंबर मेळना जाल्यार +1 आसाचें पडटा. ते नंबर 2 आसता कितें आसता +1 आसाचें पडटा. म्हळ्यार ते हांवें आयकल्या प्रकार डिवायडेड बाय 3 करूंक. डिवायडेड बाय 3 म्हळ्यार तेंचे नंबर येता आसतना ते उणें जावन वचो. इल्ले चड आसा त्या 1 कुर्सीचें पडटा. त्या प्रकार ती प्रक्रिया चलता. आता फादर, नव्या पापाची विंचवण जाल्ल्यानच थंयसर धवो सोडटात. धवो सोडूंक पुरो, काळो सोडूंक पुरो. तर धवो वा काळो धुवर सोडचो अर्थ कितें? आनी तें धुवर सोडचें तें एक अजापितरण जाता की न्हय पापा विंचून आयल्या उपरांत संकेत एक जावन तांणी धुवर सोडचो? पापाची विंचवण जाता आसतना पेपर बॅलेट्स यूज करतात. आमचे केले म्हणटात इलेक्शनाक मेशीन यूज करचे न्ही, पेपर बॅलेट्स. आनी ती संस्कृती आमच्या आदी मागातावन आसा. आनी आतां प्रस्तूत एलिसांव कशें कितें करी जाय, कशी विंचवण करी जाय म्हळ्यार 1990 इस्वेंत पापा जुआंव पावल दुसऱ्यान ताका गरज आसली बरे डिरेक्टिव्स दिल्ले आसात. त्या प्रकार तो विंचवण करूंक आसात. आतां विंचवण करता आसतना ते बॅलेट्स आतां 1 रावंड बॅलेट्स जाल्ल्या तक्षणा सिक्रेसी सांबाळच्या खातीर ते हुलपावंक आसात. आतां हुलपायत आसतना दोर येवचो सहज. आतां हुलपायत आसतना पापा विंचून काडलो गी ना गी. आतां आमी पुरातन काळाचो संप्रदाय पळयलो जाल्यार आदिमागा भिजिल्लें बातेन ते आमच्या गांवांत आसा. भिजिल्ल्या बातेनाक उजो लायलो जाल्यार येवचो दोर काळो. देखून ही बॅलेट पेपर्स कितें आसात
ताच्या सांगाता आदी म्हाका भिजिल्लें बातेन घालून ताका उजो दिवन काळो दोरयेवचे बरें करतले. आतां जर तर पापा विसवून आयलो जाल्यार तें बातेन घालची गरज ना, या दुसरें संबंध जालें कितें केमिकल घालची गरज ना. दोवो उजो येता, या ताका जाय जाल्यार दुसरें दोवें जावचें केमिकल घालयत. पूण सडाव जावन खालीच बॅलेट्स पेपर्स आमी उलपायली जाल्यार असो दर सडवणें दोवो आसा. पूण आदी मागाच्या संस्कृते प्रकार भिजिल्लें बातेन आसलें जाल्यार या आयच्या समरें कितें केमिकल सगळें घालूंक आसल्यार काळो दोर येवच्या बरी. पूण तो आपापीच येना. इट इज नॉट अ मिराकुलस स्मोक. ही बॅलेट पेपर उलपायत आसतना पापा साहेब आमकां केदाळा मेळटा म्हणून थंयसर सिस्टरान चापुलाच्या भायर सांत पेद्रूच्या बाजिलिकाच्या भायर लोक राखून आसता आनी तांकां हो संकेत पापा साहेब विंसून आयलो, पापा साहेब विंसून येवंक ना, आमचें एलिसांव संपूर्ण जालें या जावना म्हणलो संकेत ह्या मुखल्या हातांनी वचोंक आसा की हो दोर पळोवन आमकां समजून घेवंक आमी शकता. देखून इट इज नॉट मॅजिकल. ओके फादर, आतां नव्या पापाची विंसवण जाल्या उपरांत पयलें काम कितें आसता? ही परत एक लांब प्रक्रिया. पापा साहेबाक विंचून जाल्या उपरांत संबंध जाल्लो व्यक्ती तांच्या मदलो पापा लागीं सवाल करता, अरे तुका पापा म्हणून विंचून काडला, तूं ही जबाबदारी पदवी मातने ही जबाबदारी मानून घेवंक तयार आसाय गे, आर यू रेडी टू एक्सेप्ट दीस रेस्पॉन्सिबिलिटी म्हणून सवाल करता. ताणें जायत म्हूण येत ना म्हूण येत. इन द नॉर्मल सर्कमस्टन्सेस त्या सवालाक तो जायत म्हणून जाप दिता. तें जाल्लेंत तो परत आनी एक सवाल विचारता, तुजें नांव अशें आसा आनी आतां पापा साहेब जावन तूं कितें नांव घेताय, आनी तो आपूण कितें नांव घेता म्हणून सांगता. अधिकृत रितीन ताचें नांव आनी ती विंचयल्ली प्रक्रिया रेकॉर्ड करूंक आसा, डेक्लरेशन करूंक आसा. संबंध जाल्लो व्यक्ती आसा तो बसून बरयता, अशें अशें एलिसांव जालां आनी तें मानून घेतलां आनी पापा साहेबान जायत म्हूण सांगलां आनी असलें नांव विंचून काडलां म्हूण तो बरयता आनी ताका संबंध जाल्ल्यानी दस्खत घालूंक आसा. हो पयलो हंत. आतां तें जाल्ल्या तक्षणा पापा साहेबान मात्र धवी मुस्तायकी घालची रोमानांतल्या कार्दिनाल काळी मुस्तायकी घालून आसात. थंयसरच सिस्टायन चापुलांत कुशीन द रूम ऑफ टियर्स म्हूण आसात. हें सांप्रदायीक एक ल्हानसो जो ल्हानशें कूड, त्या कुडाक पाप साहेबाक आपूण व्हरतात आनी थंय 3 टायपांचे मुस्तायकी. एक उबार मनीस आसा जाल्यार ताका लक्ती जाल्ले वस्तूर, या मोठ्या कास्तीचो ताका या मिडियम सायज, अशें 3 तरांचे मुस्तायक्यो रेडी करता. कित्याक आमकां कळीत ना कोण पाप साहेब येता म्हणून. देखून संबंध जालो कोण पाप साहेब येता ताचे सायज कशी उबाराय कशी आसा ताका सरी जावन ती दोवी मुस्तायकी न्हेसयतात. हे रूम ऑफ टियर्स म्हळ्यार जायते फावटी पापा साहेब जावन विंचून आयलेले आसात पळय, तांच्या बोगणाचो बांद सुटता. कित्याक म्हळ्यार ती जबाबदारी घेवची तितली सुलाभ न्हय. भोवशा तातूंत दुखांय गळोवन येतात. थंयसर एक अवकाश म्हणून जर तर काळीज बरोवन आयलें, उद्वेगान बरोवन आयलें, या म्हाका हें जायना देवा तूं राख, असली बोगणां ह्या दुखां येता आसतना भोवशा रडोवंक एक ताका अवकाश आनी सांप्रदायीक रितीन ताका रूम ऑफ टियर्स म्हणून नांव पडलां. पूण विशेश करून तो जागो टेक्निकली उलयता आसतना पापा साहेबाक भायर येवच्या पयलें मुस्तायकी न्हेसोवचो जागो. आतां मुस्तायकी न्हेसोवन तो भायर आयल्या उपरांत एकसपटी लोकांक घेवन तो मेळना. बदलाक थंयसर ह्या एलिसांवांत वांटेले जालेले कार्दिनाल कोण आसात ते पापा साहेबा लागीं वचून आपले ओबिडियन्स ताका सांगता, आमी तुका खाल जावन रावता म्हणून भास दितात. आनी भास दिल्या उपरांत ती प्रक्रिया एलिसांवाची प्रक्रिया संपता. आनी प्रक्रिया संपल्या उपरांत थंयसर येवन अधिकृत रितीन आमकां संतोशाची खबर आसा, आमकां पाप साहेब मेळ्ळा म्हणून. पाप साहेबाचें आदलें नांव आनी आतांचें कितें नांव आसा तें जमो जाल्ल्या लोकांक ह्या सगळ्या संवसाराक थंयसर उल्लेख करून ह्या परगट करून सांगतात. आनी तें सांगून जाल्या उपरांत पाप साहेब बाल्कनीक येता. बाल्कनीक येवन लोकांक सगळ्या संवसाराक तो आशिर्वाद दिता आनी अशें सगळी प्रक्रिया संपूर्ण जाता. आमकां नवो पापा साहेब पवी सभेक मेळ्ळा म्हणून सगळी पवी सभा संतोशान भरता. आतां फादर तुवें सांगलें
नवो पापा वेंसून आयलेंच ताका विचारता तूं खंयचें नवें नांव घेवंक आशेताय. धाकल्याक आमचो आदलो पापा ताणें फ्रांसीस संताचें नांव ताणें घेतलें. तशेंच हे फावटी नवो पापा खंयच्याय एका संताचें नांव घेवंक पडूं न्हय. खंडीत जावन आमी आमची संस्कृती पळयता आसतना संतांची नांवां घेतलेली आमकां पळोवंक मेळटात. ते जावं पुरो संबंद जाल्ल्या पापा साहेबाक ताच्या जिवितांत कितें प्रेरण लभलेलो व्यक्ती आसा जावं पुरो, या आपणाचें मिसांव कितें खंयच्या रितीन घेवंक आशेता. पावलो बरिगी, पेद्रू बरिगी, आंद्रे बरिगी, हांव नेना आपणाच्या काळजाक कितें लागीं आसा, या कोणाची दिशा घेवन वचोंक जाय, कोणाचो दाखलो घेवन वचोंक जाय, अंडर दी एग्जाम्पल ऑफ समबडी आपणा प्रेरण मेळिल्लें कितें आसा तें नांव घेवन ते वेतात. आनी खंडीत जावन नवो पापा साहेब हांव चिंता एक नवें नांव खंडीत जावन घेतलो. देव बरें करूं. फादर येदोम सर, नव्या पापा वेंसच्या प्रक्रिये विशयान जायती गरजेची म्हायती तुवें आमचे सोय वांटिल्ल्याक. मोगशनो परवा 7 तारखेर जावच्या नव्या पापाच्या त्या एलिसवाच्या प्रक्रियेंत भाग घेवच्या कार्दिनालांक देव पवित्रत्म्याच्या देणांनी भरून दी आनी बेगीनच नवो पापा आमकां विसरून येवं दी. हेंच जावन आसा आमचें मागणें. परत मेळया. मोगसो.